आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सोवे आसूं. साद्या काळाचो 21वो आयतार, ऑगस्टाची 25 तारीख 2024. जोशवाच्या पुस्तकांतले वाचप. जोशवान शेकेमांत इस्रायेलाच्या सरकुळयांक जमा केल्यो. उपरांत ताणें इस्रायेलाच्या मालगड्यांक, फुडाऱ्यांक, न्यायकर्त्यांक आनी अधिकाऱ्यांक आपयले आनी ते सगळे देवा मुखार हाजीर जाले. तेन्ना जोशवान सगळ्या लोकांक म्हणलें, सर्वेस्वर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, पुरातन काळार तुमचे पुर्वज न्हंयचे पलतडी वस्ती करून आसले आनी ते परक्या देवाची सेवा करताले. पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुमी कुशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्या देवाची वा तुमी आतां वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरिताच्या देवाची. म्हजे आनी म्हज्या घराण्या विशयांत सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्यांव. लोकांन जाप दिली, सर्वेस्पराक सांडूंक आनी हेर देवाची सेवा करूंक आमकां बिलकूल मन ना. कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या गुलामपणाच्या घरांतली भायर हाडली आनी ताणेंच आमच्या दोळ्यां मुखार व्हड अजापां केली. आमी गेले ते सगळे वाटेर आनी आमी पैण करून गेल्या त्या सर लोकांच्या देशांत ताणें आमची जतन घेतल्या. देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्यांव, कित्याक तो आमचो देव. देवाचें उतर. देवाचो व्हड उपकार. कीर्तन. श्लोक. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाखण स्तुती कळनासतना म्हज्या वंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. सर्वेस्पराचे दोळे नितीवंतांचेर आसात आनी ताचे कान तांच्या उल्याक उक्ते आसात. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट करता. संवसारांत तांचो उगडास आळवून सोडता. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. नितीवंतांचे बोबेक सर्वेस्पर कान दिता आनी सर्व कश्टांवरांतली तांकां निवारता. खंती दुखेन पर्वतेल्यांक सोमी लागीं आसा. बरवसो काडलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. सा पावलान एपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर
एकामेकाक कालते जावन चला. पत्नींनी आपल्या पतीक सोम्याकच काल जाल्ले बरी काल जावन चलत जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारक आनी मस्तक, तसोच पती आपल्या पत्नीचे मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सरसंगतींनी आपल्या पतींक काल जायचंय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपोवन दिलो. हेच परी पत्नी जसो आपल्या कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करीत जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणीय मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोशण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकांत म्हणलेलें आसा, दादलो आपल्या आवयक बापायक सोडतलो आनी आपल्या पत्नीक एकवटतलो. तीं दोगांय एक कूड जातलीं. हें एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगतां. देवाचें उतर. देवाचो व्हड उपकार. शुभ वर्तमान. भाग्यवंत जोआंव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. कफरनवाच्या सिनागोगांत जेजू शिकवून आसतना ताच्या शिसामदले सबार जण हे आयकून म्हणाले. हे उलोवणें विपरीत जालें. तें आयकूंक कोणाक जायत. ह्या विशयांतच आपणाचे शीस गुणगुणून आसात म्हूण जेजू समजलो आनी तांकां म्हणालो, हें आयकून तुमचो भावार्थ धंडोळ्ळो वे? तर मनशापुताक पयलो आसले कडेन सोडून फाटीं वेतना पळशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात? जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्यायकी उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां तीं उतरां आत्मीक जीव दिवची. तरी तुमचे मदें आसात थोडे सतमानिनांत तसले. सतमानिनांतले कोण आनी आपणाक विश्वासघातान पराधीन करतलो कोण म्हूण जेजू सुरवेरतावनच जाणा आसलो. आनी परत्यान तो म्हणालो, देखूनच हांवें तुमकां सांगलें, बापान तें देणें दिल्लें करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक शकना. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले सबार जण तसो सांगात सांडून फाटीं परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वचूंक सोदतात? सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, आमी कोणा सरशी वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. तुमचो देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ताक. देव बरो दीस दिवं तुमकां. देवाचे आशिर्वाद.